Life is beautiful. Every day is a good day. Look at this, man. आज म्हाका काळजानसून व्हडली उर्बा आनी खुशाल हांव सदांच हांव म्हणटा एवरी डे इज अ गुड डे. हें एक रिजन आज हांव आख्या गोंयचे आनी वर्ल्डाचे लोकांक एक बरी खबर सांगूंक सोदता. एवरी डे इज अ गुड डे. जायत लोक म्हाका म्हणटा तूं कित्याक म्हणटा म्हूण. दीस इज वन ऑफ द रिजन. आनी हांव दुसऱ्यांक तेंय म्हणटा इवन इफ यू डोंट हॅव मनी, तुका पयशे दुखूनाय जाल्यार यू शूड ओन्ली ड्रीम. सपनां सोपनेपाची. आपण्याक एक घर जाय, नाजाल्यार एक गाडी जाय, नाजाल्यार म्हाका देव बरी भलायकी दितलो. ही सपनां सोपनवली देव तुका केन्ना सांडना, देव तुका दिता. आतां ही जेटस्कीची तुमकां खबर सांगता. ही जेटस्की मुगेली सदां ड्रीम आसलोली, बट मुकोळे ही घेवपा जायनासलोली कित्याक ही बरी म्हारग. आज हेची घडणी सांगूंक पावलो. 15 वर्सां आदीं एक गेस्ट हॉटेलार रावतालो, यंग यूथ तो त्या टायमार. वॉटर स्पोर्ट्स करून वयर येतालो, मागीर उदो न्हांवता आसतना तो उदकांक ताजे बेड टायम येयलो बुडपाचो. हांवें धांवून ताका सेव केलो आनी ताजें नांव विक्रम. आनी तोय जाल्यार इंडियन बिजनेसमॅनालो चेडो आनी तो रावता पुण्यात. आफ्टर 15 वर्सां तेणें म्हाका पयर फोन केलो आनी ताणें फोन बाटलराकय दिलो. बाटलर कोंकणी उलोवपाक लागलो. पयली एक गेस्ट विक्रम म्हणलो, तूं वळखता? आय सेड of course I know him because वो गेस्ट जायत पायट गोंयेन मुजे बरे वॉटर स्पोर्ट्स करतालो आनी सगळे मुगेले कामदारां तशेंच लोक तेका तेजी सेवा करता, तेका हॅपी करतालो. सो तो म्हाका म्हणूंक लागलो, पेले बाई हाव आर यू? आय सेड सर आय मिस यू लास्ट 15 years. ही सेड आय वॉज ड्रायव्हिंग पेंजीम. पणजे वयता हांव ते दीस. पणजेसून हांव सांगिल्लें तेका आय एम बिजी टुडे, आय एम गोईंग टू पेंजीम. ही सेड लेट्स मीट फॉर ब्रेकफास्ट टुमोरो 9:30. सो तेका हांव मेळोंक गेलो हॉटेलांत. तेणें म्हाका बरो ब्रेकफास्ट केलो. एंग मान म्हाका बरें दिसलें कित्याक आय मिस हिम. ही इज अ रियली गुड गाय. पयले बाई I was driving your jet ski all the time because I love jet ski and I think about you. You give me a good life. Today I am gifted you jet ski. Look, this is a jet ski. Ati ten ma gift dila. Dakhwe baba akoch. Tej trolley dukulan. So maka ye amgele goy ani world कोरगोट करपाक कित्याक दिसलो. येदो व्हडलो गिफ्ट म्हाका दिला म्हूण हांव देवा कडेन मागता. ताजे फॅमिलीक आनी ताजे भुरग्यांक बायलेक आनी ताजे पायक मायक देवान तेजेर हेल्थी बेसांव घालून ताजे बिजनेसाचे आनीक वाडोवचे म्हूण हांव देवा लागीं मागता.